हाय देव बरं दिसतू सगळ्यांक. हांव लॉरिटर बसो खेरीत बसून हो व्हिडिओ करता कारण जायते जाण जायतो लोक म्हाका फोन करतात विचारतात मेसेजी घालतात म्हज्या तियात्रा खातीर काळजांत ती फुलां ह्या तियात्रा खातीर केन्ना पळोवंक मेळतलो खंय मेळतलो विचारतात पूण आमकांय दुख भोगता कारण तो तियात्र आमकां करूंक मेळना. बरो चलतलो तियात्र बंद करचो पडटा कारण हॉलांत सगळे आर्टिस्ट आतां पावना हाचे खातीर हो म्हजो तियात्र म्हाका फोर्सान बंद करचो पडटा. खूब दुख भोगता कारण ह्या तियात्रा वरवीं हांवें खूब नामनां मेळयलीं खूब नांव जोडलीं परेस काळजांतलीं फुलां हो तियात्र एक आर्टिस्ट तरेचो आनी हांवें पासून चिंतूंक नासलें इतलें सक्सेस आनी इतलें नांव ह्या तियात्रा वयर मेळत अशें म्हणून पूण नशीब ना जालें फुडें हो तियात्र चलोवंक मेळना हाचे खातीर खूब दूख भोगता पूण तुमचो उपकार तुमचो मोग सदांच मोरो पासून म्हज्या काळजांत आसतलो बरें बरें तियात्र हांव तुमचे मेरेन जिरून दवरतलो. तियात्र ऑर्गनायजरांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा केरीत भाशेन UK म्हजो तियात्र ऑर्गनायज करपी म्हजो गोड इश्ट कार्लोस फेर्नांडीस आनी ताच्या वांगड्यान जावन एसली आनी हे ताचे कोण वांगडी आसात तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा केरीत भाशेन बाब कार्लोस फेर्नांडीस हाका कारण खूब तोगस घेवन ताणें म्हजो तियात्र UK वेलो UK पासून आमकां आनीक शो करपाचे थारायलेले म्हणजे लोक खोस कोत्ताले कारण आमचे लागीं स्टे आसोंक ना रावंक मेळनासले हाचे खातीर आमकां हे पांचूच शो करून गोंया येवचे पडले. फुडाराक असलेच बरें तियात्र हांव तुमचे मेरेन दवरतलो ही खात्री दिता आनी तुमचो मोग तुमचो मोग पास सदांच म्हज्या काळजांत दवरतलो कारण तुमचो उपकार आनी तुमी केल्ले सॅक्रिफीस आमच्या तियात्राक लागून हे आमच्यांनी केन्नाच विसरूंक जावचें ना कारण तुमी तियात्र पळयतात हाचे खातीर आमचे तियात्र जिवे उरतात. हांव तियात्र बरयतां हांव कांतारा म्हणटा तुमी आयकतात आनी हो उंचलो जागो दितात हाचे खातीर तुमचो स्वताक उपकार. हांव लॉरी जॉबासो म्हज्या आख्खे टिमीचेर हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी होच मोग मोग पास तुमच्या लागच्यान आमकां मेळटलो आनी असलेच बरें बरें तियात्र बरी बरी कांतारां हांव तुमचे मेरेन पावयतलो हें हांव तुमकां खात्री दितां. देव बरें करूं.